आचला सर्वेस्पोरा मोच्या बरगोशा कित्या तूं भोवता नितळ जावं हांव लेता तुज्या मैपासा आतां कर म्हाका नितळ गोळी तूं शेळयांक चरयता शेळी हांव म्हजो पोसता तुजें काम हांव पोस पावतना फाटीं हात हिंडान दवरता आचल हांव सर्वेस्पोरा म्हज्या बरवशा कित्या तूं भोवता नितळ जावं हांव लागयता तुज्या मैपासा आतां कर म्हाका नितळ. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचें एकवट तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, प्राजताच्या काळार आसा आमी आनी हो काळ एक पवित्र काळ जावन आसा आनी ह्या दिसांनी आमी एक भाग्यवंत जिणी जियोवंक प्रयत्न करता. कसली जिणी देवाक मानवता, कसल्यो करण्यो देवाक मेसवतात आनी मेल्या उपरांत आमची निमाणी झडती कसल्या विशयाचेर जाता ह्या विशयांत जेजू आयच्या शुभ वार्तेंत उलयता. तो म्हणटा, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच केलें. हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खाण दिलें, हांव ताणेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका न्हेसण दिलें, हांव परको आसलो तुमी म्हाका आसरो दिलो. आनी जेजू सांगता, असलें तुमी केल्यार खंडीत जावन तें असल्यो करण्यो देवाक मानवतात. देवाचो उपादेश आसा एकामेकाचो मोग करा म्हणून आनी मोगाचो तर हो मोग दुसऱ्या दुसऱ्या ह्या करण्या मुखार ह्या कार्या रुपार आमी कशें हाडटा. बऱ्यो करण्यो करून गरजेवंताक पावल्यार तो आमी आमी खरेपणी हेरांचो मोग केल्ले बरें जाता. तर मोगाच्या न्हू आमचे जिणयेंत जेजून सांगिल्ले बरी बऱ्यो करण्यो करून ल्हानांतल्या ल्हाना भाव तांच्या गरजांत पावोवंक देवाचो आदार मागया आनी अशें एक भाग्यवंत जिणी जियोवंक प्रयत्न करया. आमचे पातकां वळखून आमी सर म्हणया, हांव पातकी चड पदरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता, मनान चिंतून तणान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो भोव अपराध. ह्या पसून सदांच सामकार मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चड पदेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावोवं. आमेन. देवा आमच्या थारोखाम आमची काळजां बदल आनी आमची मनां सर्गींच्या शिकवणेन उजवाडाय. ह्या परी प्राजीत काळाची त्यागी जिवीत आमकां सुफळ जाय शेंक. हे आमी मागता आमच्या सम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. लेविताच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर मोयजेक म्हळें, इस्रायलाचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. चोरी नाकात, तुमच्या फेल्यांक फटयनाकात वा फसयनाकात. म्हज्या नांवान सपूत घेवन फट सांगिनाकात आनी अशें तुमच्या देवाचें नांव भ्रश्ट करिनाकात. हांव तो सर्वेस्पर. तुज्या पेल्याचें शोशण करिनाकात वा ताच्यो वस्तू लुटिनाकात. कामेल्याची मजुरी दिवंक सकाळ पर्यंत फाटीं घालिनाकात. बेऱ्याचेर सिरप घालिनाकात आनी आंदल्याच्या वाटेर अडकळ घालिनाकात. तुवें तुज्या देवाक भिवंक चलोवंक जाय. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी न्याय निर्णय करतना आनी तीन चलयनाकात. अस्कत आसलेल्यांक पक्षपात दाखयनाकात वा ग्रेस्तांक भियेनाकात. नितीन तुमी तुमच्या पेल्याची न्याय निर्णय करूंक जाय. तुमच्याच लोकां मदें फट खबरो सांगूंक भोंवो नाकात. तुमच्या पेल्याचो जीव रिस्केर घालिनाकात. तुज्या काळजान तुज्या भावाचो देश करिनाकात. तुज्या पेल्याची सूख उक्त्यान दाखोवन दी. हे फरी तूं ताका लागून अपराध जावंचो नाय. तुज्याच लोकांच्या भुरग्यांचे परीकपण घेनाका आनी तांचे विरोध काळजांत राग दवरिनाका. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. हांव तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती गटाय. सर्वेस्पराची नियमां मोती गुजवाड, नेणत्याची ती जानवाय. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. सर्वेस्पराच्यो आज्ञो नितीच्यो, काळजाचो संतोश. सर्वेस्पराच्यो उपमो सोश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. सर्वेस्पराची बेंबिरात भोव पवित्र, सदांच बाळता ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां, म्हज्या काळजाचीं चिंतनां तुका मानू सर्वेस्परा, म्हज्या खटपा, म्हज्या थारोका. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे पवित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे पवित्राया. पळया ऐन वेळ वस्तुतो, सोडवणेचो दीस वस्तुतो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे पवित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे पवित्राया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माथ्यो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू आपल्या शिसालांगे म्हणा लागलो, मनशा पूत सगळ्या देवदूता सांगता आपले महिमेन येतस आपले वैभवाच्या शिंयासनार बसतलो आनी समेस्त परजा ताचे समोर जमो जातल्यो. आनी गोवळी बोकऱ्यांक बोकरान थावन वेगळीं करता तशें समेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळीं करतलो. बोकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्याक आशिल्ल्याक राय म्हणटलो, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यानो, संवसाराच्या आरंभाथावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें राज्य तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो, हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें, हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली, बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तवळो ते भगेवंत ताका जाप दिवन म्हणटले, खेदाळा सोम्या, आमी तुका भुकेल्लो देखिल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें, खेदळा तुका ताणिल्लो पळयलो आनी तुका आमी पिवंक दिल्लें, खेदळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखिल्लो आनी तुमी तुका आमी आसरो आनी न्हेसूंक दिल्लें, खेदळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखिल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली. तोळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतस हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावां मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. उपरांत आपल्या दाव्याक आशिल्ल्यांक तो म्हणटलो, वसा म्हज्या दोळ्या मुखलें शिराप पडिल्लें न्हू देंवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यांत, कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना, हांव तानेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना, हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो ना, पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयले नात. तवळ तेय ताच्या लागीं विचारतले, केदाळा सोम्या आमी तुका भुकेल्लो वा ताणेलो देखिल्लो, परको वा पिडेस्त वा बंदेंत आसलो देख पळयल्लो आनी तुजे कुमकेक येवंक ना. आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतस हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावां मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना. आनी ते वेतले ससनाच्या खास्तीक, पूण भाग्यवंत वेतले ससनाच्या जिविताक. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. दयाळ मोगाळ बापा पथी वर्तरी आयल्या भेंगरी काणी करपूंक तुका वायुंदो तुका भेटोवंक दिता मोग काळजाचो समर्पिता स्वीकार कर सोम्या मागता ओ तांचे तुझे बेसा ओ तांचे तुझे बेसा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दयाळ बापा, भक्तीपणी आमी तुका भेटयता तें बलिदान तुका मानू, ताचे वरवीं आमची जिणी पवित्र जावं आनी आमच्या पातकांची माफी आमकां मेळ्ळो, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन बसुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्कांचो गोटो संतोशान संभ्रमंक तयार जमच्याक तूं आमकां वर्सान वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे सगळे उमेदीन साकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडितां आमी संभ्रमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रुपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देव दुतां बरोबर आनी सर्गींच्या सळ दळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतर गायता. पवित्र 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 दळबराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण सोंसुपाच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणचें. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान तीन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वरोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगट पगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुन्हा जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सर्वोन कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धन्यवाद. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बाप्पा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळ्या येजाकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्त तांकां तुजें भलसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां म्हणे देवाचे मागीर सांगाती भगवंत जुजे तिचो पोतीन भगवंत धम दुता आनी सर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेले आमकां बक्षिता तशें आमची पापां भोगोस आनी आमकां ताण पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्यक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन चड पातकांतली सुटय आनी चड आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धम दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचें दिश्ट घालून आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोब्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा. ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभाग. सम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदिकूच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय, तूं संगी आसतना नाका म्हाका कांय. जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय, तूं संगी आसतना नाका म्हाका कांय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो, पातकान बुडोवन तुका विसर गेल्लो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोनिया पाटी परतलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोनिया पाटी परतलो. ये जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय, तूं संगी आसतना नाका म्हाका कांय. ये जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय, तूं संगी आसतना नाका म्हाका प्रार्थुया. काकुळदरा बापा, ह्या संस्कारा वरवीं आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी दी आनी कुडी आत्म्या सयत आमची सोडवण कर. हे परे तुजो जैतवंत मोग ससनाक वर्णूंक आमकां फावो जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सपददार्थी बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उलोवप. जेजूच्या कुशीक व्हरता तुजो फाटलाव कर म्हजो आसा माटी कोल्या गोटे सुन्या पूण ना म्हाका सुवात वस्ती करच्या म्हजो जेजूच्या कुशीक व्हरता तुजो फाटलाव कर म्हजो. मोगलाल पुत्रा सोवय अवकार आशिर्वाद दिवाता. मागीर गुरुवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले